जे सहकार्य आमकां म्युनिसिपालिटी जावं बाकीच्या ऑथॉरिटीजां कडल्यान लागता तें आमकां अजिबात मेळूना। आनी फाटल्या कांय दिसान एक 2 वर्सां पयलीं जो ऑफिसर आसलो ताणें कांय गोश्टी ज्यो इम्प्लिमेंट करपाक स्टार्ट केल्ल्यो कंटिन्युअस प्रेशर घालून त्यो आज परत बंद पडला आनी आशिल्ले त्या परिस्थितीन तो प्लांट पावलो। म्हणून आज आमकां हांगा बसपाची पाळी आयली। दुसरी गोश्ट, खंय तरी स्वच्छ भारत हें अभियान आमच्या प्रधानमंत्र्याचें एक स्वप्न आसा, तें स्वप्न सगळ्यां खातीर आसा आनी सगळ्या देशा खातीर आसा, पूण आमचे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आनी स्टाफ हांच्या तकलेन अजून कदाचित ती गोश्ट वचूना। ती गोश्ट घालपा खातीर आज आमी हांगा बसल्यात। आमी जे उपोशणाक बसलात ते पयले 3 दीस आमी हें ऑफिस आज लिमिटेड उपोशण करतले आनी जर तरी आसतना हांच्या तकलेन येवना जाल्यार आमी अनिश्चितकालीन उपोशणाक बसपाची तयारी दवरलेली आसा। आनी तीच आमी हांगा बसपाना, आमी आतां दाराचे भायर पावसान बसून हें उपोशण करतले अनिश्चितकालीन। प्रशासन हें ठप्प जाला, फेल्युअर म्हणजे पेक्षा ठप्प जाला। प्रशासन कांयच करना। फाटल्या आमी लेखी मागणी जायत्यो केल्यो, पूण एकूय मागणेचें आमकां जाय तशें समाधानकारक उत्तरूय मेळ्ळें ना आनी कांय मागणी आमच्यो अश्यो फेटाळून लावल्यो। शेवट RTI मागलें तेंय आमकां दिलें ना। शेवटी आमचे कडेन मार्ग एक उरलो की लोकशाही पद्दतीन उपोशण करपाचो। हो एक गार्बेज इश्यू, एक ज्वलंत इश्यू आसा, काणकोणचो सेन्सिटीव इश्यू आसा। हांगा अजुनूय सरकार गंभीर दिसना, प्रशासनाचे अधिकारी गंभीर दिसनात। बाकीचे जे संबंधीत खात्याचे मंत्री आहा ते बी हांणी अजून लक्ष घातलें ना। तेन्ना हो एक व्हडलो इश्यू आसा।